ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಗತ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. मोगल पवन आणि बहिणीनो, तडपटी आमच्या जिवितांत व्हडले समस्या येतात, व्हडले समस्या. आणि त्या समस्यांतावन आमी भायर पडल्या वेळार आमी कितें म्हणटा, अब्बा ह्या एका समस्यांतावन हांव कसोय भायर पडलो, आमी उद्गारता. मोगल भावान आणि बहिणीनो, या संसारांत भितर रिगल्लो एक व्हडलो समस्या आसलो, व्हडतो समस्या. जो समस्या या संसारांत आसलेल्या हर एका मनशाक तो समस्या जाल्लो. आणि तो समस्या आसलो पातकाचो समस्या, पाताक. आणि आमी जाणा मोगल बाबांनो आनी बहिणीनो, देवान योजन घालें, प्रवाद्यां करना लोकांक पातकेजींनी बदलूंक आपयलें. आणि अखेरीक आमी पळयता थंयसर आपल्या पुताक ताणें धाडलो. आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत पाप बली त्या पातकाच्या बगसाण्या खातीर, पातकाच्या समस्यांतल्यान भायर येवच्या खातीर पाप बली भेटयतले. बकऱ्यांक काण घेवन, या शेळयेक काण घेवन. तरी मोगल बाबांनो आनी बहिणीनो, त्या पाताक म्हळ्यार समस्याक थंयसर संपूर्ण परिहार म्हण मेळोंक नातलो. आनी देवान कितें केलें, वय ताच्या एकल्याच पुताक दिलो. आनी ह्या पुतान आमा समेस्तांच्या पातकां खातीर आपणाकच बली भेटयलो. आनी तेंच आमी गायन केलें, ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ आराधने. सगळ्या मनशाकुळाच्या पातका खातीर मेल्लो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आता ह्या उड्या रुपार आमच्या मदगांत हजर आसा. आमच्या पातकांचे बगसाणे आमकां ह्या कुर्सा मुखांत्र दिवन आमकां समेस्तांक सर्ग उक्तो केल्ल्या ह्या सोम्यांक, आमच्या देवाक, आमच्या रायाक आमी वंदिया आनी ताका आमच्या आराधन आमी करया. ನೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ.
ಆರಾಧನೆ ಮಣ ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. मुघल भवन आणि बहिणींनो, आमकां देवान भागी जावच्याक जायत्यो वाटो दाखयलेल्यो आसात. आमी द्वितीनियम पुस्तकाक गेल्या जाल्यार थंयसर उपदेश दिवच्या वखता मोयचे त्या लोकांक म्हणटा, कोण देवाच्या उपदेशांक विधेय जाता तो भागी, ताचेर बेसावां पडटात. आनी उपरांत आमी पळयता तो म्हणटा, जी कोण विधेय जायनात तांचेर शिराप पडटा, तांचेर शिराप पडटा. आनी एके वाटेन मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवाच्या नियमांक आमी विधेय जाता आसतना आमचें जिवीत बेसावांनी भरलेलें जिवीत जाता म्हणून थंयसर मोइजे सांगता. आनी उपरांत किर्तनांत ते आमी पळयता, थंयसर आमकां सांगलेलें आसा कोण मनीस भागी जाता, कोणाचें जिवीत बेसावांनी भरलेलें जाता. थंयसर तो म्हणटा, कोण मनशांचेर आपलो विश्वास दवरिनासतना, मनशा फाटल्यानच रावनासतना वचनासतना, आमकां थोडे फावटी जें कितें म्हणटा आमी एका रितीची ओडणी येता, मनशांचेरच चड आनी चड आनी चड बंदोन रावप, तांच्या फाटल्यानच आमी आसता. थंयसर तो किर्तनकार म्हणटा, ना, मनशांच्या फाटल्यानच रावनासतना कोण सर्वेस्पराक लागीं सरता आनी ताचें उतर, ताची नियमां दीस आनी रात नियाळ करता आनी त्या नियाळाच्या फळान ताका मेळिल्ल्या त्या प्रेरणान ताचें जिवीत तो जियेता, ताचें बेसांव, ताचें जिवीत बेसावांनी भरता. कोण मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार कोण सर्वेस्पराक लागीं आसा, लागीं रावता, ताच्या सावळेकाल रावता, ताच्या आश्र्याकाल रावता, ताचें जिवीत बेसावांनी भरलेलें जाता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां ह्या जेजून फावो केलां ताका लागीं सरूंक, ताच्या आश्र्यांत रावंक आनी ह्या पवित्र साक्रामेंता मुखांतर ताका लागीं सरचो एक अपूर अवकाश, ताच्या आश्र्यांत रावचो तो अपूर अवकाश, ताका आयकोवचो अपूर अवकाश, ताच्या उजवाडान जियोवचो अपूर अवकाश, ताची शिकवणूक नियाळ करचो अपूर अवकाश आनी अशें आमचें जिवीतच बेसावांनी भरलेलो अपूर अवकाश आमकां फावो जाला. ह्या पासत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. ह्या उड्या रुपार हजर आसून ताका आमकां लागीं वडच्या, ताच्या आश्र्याकाल आमकां दवरच्या आनी आमचें जिवीत बेसावांनी भरच्या. ह्या सोम्याक, ह्या धन्याक, आमच्या रायाक आमी आराधन करया. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ
ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yesu Yesu Krista, आईच्या या दिसा, या मंगळवारच्या दिसा, तुझ्या भक्त संत अंतोनीच्या दिसा, या पुंतळाक येऊन तुझ्या आराधन करूंक, तुका लागीं सरूंक, तुझ्या आसऱ्याकाल मेळची सवलती घेवन सवकासाय आपणावंक हांगासर आमकां येवंक फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना तुजे तावन विशेष रितीची बेसांव आमकां मेळटात. तुजे तावन सवकासाय आमकां मेळटा. तुजे तावन आमच्या जिविताक सवकासाय फावो जाता. जिवितांत आसच्या हर एका समस्याक तुजे तावन आमकां परिहार मेळटा. म्हळ्यार त्या विश्वासान हांगासर आयलेल्या हर एकल्यांचो विश्वास तूं पळय, हर एकल्यांचो भावार्थ तूं पळय आनी त्या विश्वासाक आनी त्या भावार्थाक सरी जावन जे कितें आशेवन ती हांगासर आयल्यांत, ज्या कोणा खातीर मागोवंक हांगासर ती आयल्यांत, ज्या कश्टांतावन ज्या संकटांतावन भायर सुटोवंक हांगासर ती आयल्यांत, तें सगळें तूं तांकां फावो कर म्हणून हे जेजू तुज्या लागीं आमी मागता. तुज्या आसऱ्या काल रावन आमी मागता. हे आमचे मागणें आयकून घे आनी तुजी शांती, तुजें समाधान, तुजो संतोष, तुजी तावन भलायकी आमकां सगळ्यांक फावो कर. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी समस्तां बसया. मुघल भावांनो आनी भयणींनो, आमी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताक तयारी करना आसात आनी जायत्या जाणांनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताच्या नव्यानी धरलां आसतलें. येवच्या आयतारा आमी पेंतेकोस्ताची परब, पेंतेकोस्ताचें फेस्त आमी आचरण करता. आमी जाणाव जेजू कुर्सार मरोंक वेच्या पयलें शिसां सांगता निमाणें जेवण जेवता आनी केद्रोन वळा पोलतडी त्या गेत्सेमाने मळ्यांत वचून मागच्या पयलें तो आपल्या शिसां लागीं उलयता. शिसां लागीं उलयता. ताच्या आनी बापाच्या संबंदा विशयांत तो तांच्या लागीं उलयता आनी ताच्या उपरांत तो तांकां म्हणटा, हांव तुमकां आतां बरी सोन वचना, हांव तुमकां आनी एकलो मजतदार दितलो. एनादर
एनादर म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें जाता, आनी एकलो म्हळ्यार कितें जाता ताचो अर्थ? ताचो अर्थ कितें जाता? देर इज ऑलरेडी वन, न्ही गे? एनादर म्हळ्यार कालें, एनादर म्हळ्यार कालें. आतां एक बूक हांगासर आसा, हांव कितें म्हणटा, गेट एनादर बूक म्हळ्यार कालें आनी एक बूक, न्ही गे? आनी एक बूक, दोन बूक जातात. तशेंच आमी पळयता जेजू कितें म्हणटा, हांव तुमकां आनी एकलो मजतदार दितलो. तशें म्हळ्यार ऑलरेडी एकलो मजतदार आसा म्हणून अर्थ, न्ही गे? न्ही गे? आनी तो कोण? कोण? जेजूस. जेजूस मजतदार. आनी ताणें आमकां ताच्या सांगाता आनी एका मजतदाराक दिला, आनी तो जावन आसा पवित्र आत्मो. त्या देखून मोगाळ भावान आनी बिनीनो, आमी अशें म्हणयत, आमच्या उजव्याक आमच्या बगलेक, न्ही गे? आमच्या उजव्याक आनी आमच्या बगलेक मजतदार आसात. एके बगलेक जेजू आसा आनी एके बगलेक पवित्र आत्मो आसा. आनी हांवें आदल्या मंगळारा हांवें सांगलें, आदल्या मंगळारा मस्त जाण तुमी हजर आसले आनी थोडी नवीं आसात. पाराक्लिताचो शब्द हांवें सांगलो. पारा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार हांवें बगलेक. क्लिता म्हणलो शब्द ग्रीकांत आयला, ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आपोवचें, आपोवचें, टू कॉल, टू कॉल. आनी पवित्र आत्मो आमी म्हणटा पाराक्लीत म्हणून, ताचो अर्थ कितें? आमी आपयता आसतना आमचे बगलेक आसचो. आनी जेजूय आपयता आसतना आमचे बगलेक आसचो आनी आमकां आधार दिवचो. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजूतावन आनी ताणें आमकां आमच्या मजतेक दिल्ल्या आनी एका मजतदारातावन पवित्र आत्म्यातावन आमकां मेळिल्ले उपकार, आमकां मेळिल्लो आदार व्हरतो. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. उपकारी मन ह्या जेजूतय, ह्या जेजून आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्यांतय आमी दाखोवया. ताका आमी अर्गां दिवया, ताची आमी स्तुती गावया, ताका आमी वंदिया. आमच्या जिवितांत हर एक घडये ताणें राखलां, सांबाळलां, आमचें जिवीत सोलून व्हेलां. पिडेशिडेंतलें, अवघडांतलें, अनवरांतलें आमकां राखून व्हेलां. आमचें प्रयत्न ताणें सफळ केलां. जायत्या मनशांतावन आमकां आदार लाभसो केला, मोग मेळासो केला. आमकां मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या तांच्या मजतीन मेळिल्लें जायतें आसा, जायतें आसा. वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या देवातावन, ह्या सोम्यांतावन, ह्या पवित्र आत्म्यांतावन आमकां मेळिल्लें आमी लेख घालूंक जायना, लेख घालूंक जायना. तितलें आमकां फावो जालां. हे घडीभर ताचे तान मेळिल्ले सर उपकार आमच्या उगडासाक आमी हाडया. आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या आवय बापाय खातीर, आमच्या भावा भयणी खातीर, कुटुंबांत आसलेल्या भुरग्यां खातीर, कुटुंबांत आसलेल्या भुरग्यांक बरो फुडार दिल्ले खातीर, हुशारगाय दिल्ल्या खातीर, तालेंतांनी भरलेल्या खातीर, शेगुणांनी भरलेल्या खातीर, बरें सेज समार मेळिल्ल्या खातीर, बरें मार्गदर्शन दिवचे व्यक्ती आमच्या जिवितांत आयिल्ले खातीर, आमी घाल्ल्या प्रयत्नाचो फळ आमकां खावंक मेळासो केल्ल्या खातीर, आमच्या हाताचो वावर सफळताणे केल्ल्या खातीर, जायत्या आमच्या जिवितांत आमी जायती विंसवण केल्ली आसा. सारकी विंसवण केदाळा जाता तो वेळ आमकां खुशी जाता, आमचें जिवीत बरें जाता. सारकी विंसवण आमकां करूंक आदार दिल्ल्या खातीर, आमच्या जिवितां विशान जावं पुरो, आमच्या भुरग्यांच्या जिविता विशान जावं पुरो, जगते निर्धार काण घेवन ताणें आमकां कुमो केल्या, आदार दिल्या, आदार दिला. आमी जायते फावटी पळयता एक सूख निर्धार जिवितच विबाड करता, जिवितच पाड करता. आनी त्या देखून जायते फावटी आमच्या जिवितांत सारके निर्धार काण घेवंक ह्या देवान आमकां मजत दिल्या, कुमोक केल्या. तुमच्या जिवितांत कितले कश्ट आयिल्ल्या जावं पुरो, कितले अनवर आयिल्ल्यान जावं पुरो,
पण धैर्यसाणी नसताना राबोवंक ताणें तुमकां आदार दिला. तितले मात्र न्ही, त्या कश्टांत तावन, त्या अनवारांत तावन ताणें तुमकां भायर हाडल्यान. त्या कश्टांतच ताणें तुमकां सोडोवंक ना. तुमचो हात ताणें सोडोना, बदलाक ताच्या हातान तुमचो हात धर. त्या कश्टांत तावन, त्या अनवारांत तावन ताणें तुमकां भायर हाडल्यान. तितले मात्र न्ही मोगाळ भावांनी बीन काले दैहिक रितीन मात्र न्ही, बदलाक आमच्या आत्मीक रितींनी आमचो आत्मो सलवार जावचे खातीर, आमचो आत्मो नास जायना जावचे खातीर ताणें कितलें पुरो केलां पळया. पयल्यान पयलें एका कातोलीक क्रिस्तांव कुटुंबांत तुमी जल्माशें ताणें केलां, जल्माशें केलां. पवित्र स्नान तुमकां लाभाशें केलां आनी ह्या मुखांतर पवित्र आत्मेचें देणें तुमकां लाभाशें केलां. क्रिस्माचो सक्रामेंत ताणें तुमकां लाभासो केला. ताच्या उपरांत ताच्याच एवकरिस्ताचें जेवण तुमकां लाभाशें केलां. पाताक आदारलेल्या वेळार तुमी पाताक आदान देवातान पयस पावलेल्या वेळार त्या प्राचिताच्या सक्रामेंता मुखांत तुमकां नितळ करून ताणें तुमकां ताका लागीं केल्लें आसा. परत तुमकां सर्गेचें राज ताणें उक्तें केल्लें आसा. वय मोगाळ भावांनो भयणीनो, तितलें मात्र न्ही, ताचें उतरच एक वर्तें देणें जावन ताणें आमकां दिल्लेलें आसा. दिसपडतें उतर वाचलेले वरवीं, दिसपडतें मिसाक गेल्लेले वरवीं, दिसपडतें ताच्या उतराचो नियाळ केल्ल्या वरवीं कितलें आमकां प्रेरण मेळ्ळां, कितलें आमकां धैर्य मेळ्ळां, कितली आमची नासमजोणी उणी जाल्या, कितल्या रितीचो अंकार आमचे तान पयस गेल्लो आसा. पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमकां मेळिल्लें तें आत्मीक बरेंपण एक घडीभर आमकां ह्या जेजुतान मेळिल्लें लौकीक तशेंच आत्मीक बरेंपण आमच्या उगडासाकान. ह्या पासत ताका आमी अर्घां दिवया, ह्या पासत ताका आमी दिनवासया, ह्या पासत ताची आमी स्तुती गावया. सोम्यांतो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रास उंच, सागरा प्रास गुंड, सोम्यांतो मोग तुजो. तो मोग ए सोम्या तुजे समोर रावन हांव नियाळटां आनी म्हज्या फाटल्या जिवितांत, म्हज्या आख्या जिवितांत हो तुजो मोग विविध मनशांतान, विविध रुपांतान, विविध संगतीतान तुवें म्हाका अनुभव करूंक दिल्ल्या खातीर उपकारी काळजाण हें गीत हांव गायतां. सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रास उंच, सागरा प्रास गुंड, सोम्यांक तो मोग तुजो. सोम्यांक तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रास उंच, सागरा प्रास गुंड, सोम्यांक तो मोग तुजो. Suntos pałnia mucia Cindun mok somyan sotuja. Suntos pałnia mucia Cindun mok somyan sotuja. Somyan somok to pangra prasvorto Sasna parso toslo. Repeat kara. Somya somokto bangra prasvorto Sasna parso toslo. Somya tomo tuso amchan borno nozo. पर्वता प्रासून सागरा प्रासून सोम्यांक तो मोग तुजो. दुख संकटांची
संकटाच्या वेळार मेळटा आमकां तुजो आधार. दुख संकटाच्या वेळार मेळटा आमकां ताचो आधार. सोम्याचो मोगतो भांगरा प्रास्पोर्तो सस्नाक पाळसो तोसलो. सोम्याचो मोगतो भांगरा प्रास्पोर्तो सस्नाक पाळसो तोसलो. सोम्याचो मोग तुजो आमच्यान व्हरलो नजो. पर्वता प्रासून सागरा प्रासून सोम्याक तो मोग तुजो. सोम्याक तो मोग तुजो आमच्यान व्हरलो नजो. पर्वता प्रासून सागरा प्रासून सोम्याक तो मोग तुजो. या वर्त्या मोगा खातीर सोम्यान आमच्या थंय वतलेल्या मोगा खातीर आनी प्रमुख जावन पवित्र आत्म्या मुखांतर ताचो मोग आमच्या काळजांनी जण एकल्याच्या काळजांनी वतलेल्या खातीर या आमच्या सोम्यांक या आमच्या धन्यांक आमच्या मोग करणाराक आमच्या इश्टाक आमी अर्घां दिवया होगलाप दिवया. अर्घां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर्षितां तुका सोम्या जेजू वंदितां तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आराधनां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू वंदितां तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू उडवीक तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू. येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे महिमे येशुवे महिमे येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे आराधने येशुवे स्तुति येशुवे स्तुति येशुवे स्तुति. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी समजता उबे रावया देवाचें उतर आयकोवचे खातीर. धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले. तेदवां एकाच सणे कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोवन आसलेले त्या घरांत भरलो. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हरियेकल्या थंय वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी बसांनी ते उलोवंक लागले. देवाचें उतर हें देवाचे हुडकार. बसया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मुगाळ बाबान आनी बेनिनो आमी थोड्याच दिसांनी पेंतेकोस्ताची परब आचरण करता आनी ह्या वक्ता ह्या पवित्र आत्म्या वयर थोडो नियाळ करचे प्रयत्न आमी सांगता करया. आतां पेंतेकोस्त फेस्ताक आमी कितें म्हणटा गे म्हळ्यार इगर्ज मातेचो जल्मा दीस म्हणटा न्ही गे. इगर्ज माता त्या दिसा जल्माक आयिल्ली म्हणून आमी म्हणटा. त्या देखून इगर्ज मातेचो हॅपी बर्थडे आमी परवां आयतारा
कितें आचरण करता इगर्ज मातेचो बर्थडे आमी आचरण करता आनी सांगता पेंतेकोस्ताच्या दिसाक आनी एक नांव आसा आनी तें कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मो देंवलोलो आयिल्लो दीस त्या देखून ह्या दिसाचो महत्व हो आतां एक सवाल तुमचे लागी हांवें विचारचें पवित्र आत्मो त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा कित्याक देंवन आयिल्लो दुसऱ्या दिसा कित्याक तो देंवन येवंक ना आदल्या आयतारा देंवन येताले न्ही गे जेजू सर्गाक सोडून वेता आसतना तेन्ना पवित्र आत्म्यान देंवन येता आसलें तो पेंतेकोस्ताच्या दिसा कित्याक तो देंवन आयिल्लो ताचो महत्व कितें आनी आमी पळयता हें आमकां समजाचें जाल्यार पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताची इल्लीशी चरित्रां आमकां कळीत आसूंक जाय आमकां आतां पेंतेकोस्त म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब न्ही गे पूण जुदेवांक पेंतेकोस्त म्हळ्यार कितें जावन आसलें जेजूच्या काळार पवित्र आत्मो येवच्या पयलें पेंतेकोस्त कितें जावन आसलें कोणाक कळीत आसा पेंतेकोस्त म्हळ्यार कितें जावन आसलें गे म्हळ्यार पयलें जेजूच्या काळार न्हय पयल्या शतमानांत न्हय ताच्याकी पयलें सुरवेर आदी पेंतेकोस्त म्हळ्यार कितें जावन आसलें गे म्हळ्यार हार्वेस्ट फेस्टिवल हार्वेस्ट म्हळ्यार कालें आं लुवण न्ही गे लोणचें तें फेस्त आमी मोंते फेस्त हार्वेस्ट फेस्टिवल म्हणून आचरण करता न्ही गे नवीं फळां आमी हाडून येता नव्या फळां खातीर देवाक आमी अर्गां दिता तशेंच पेंतेकोस्त पयलें जुदेवांक कितें जावन आसलें म्हळ्यार नव्या फळां खातीर देवाक अर्गां दिवचें तें फेस्त ताच्या उपरांत पयल्या शतमानांत जेजूच्या काळार तें पेंतेकोस्ताचो अर्थ इल्लोसो बदललो दुसरी एक गजाल त्या दिसा ताणें आचरण करूंक सुरू केली ती कितें गे म्हळ्यार मोइजेन सिनाय पर्वताचेर उपादेश दिल्लें तें घडीत आचरण करूंक सुरू केलें आनी आमी पळयता सिनाय पर्वताचेर कितें जालें उपादेश दिता आसतना देव देंवन आयिल्लो तुमी निर्गमन पुस्तकाक वचून पळया थंयसर कितें जालें गे म्हणून कितें घडलें गे म्हणून गडगडो जालो वारें आयिल्लें आनी थंयसर उज्या रुपार देव देंवन आयिल्लो उज्या रुपार देव देंवन आयिल्लो आनी हें फेस्त कोण आचरण करतले जुदेव आनी हें फेस्त पेंतेकोस्ताचें फेस्त आचरण करचे खातीर थंयसर जेरुसलेमांत सगळ्या संवसाराचे जुदेव वेगवेगळे जुदेव वेगवेगळी भास उलोवचे जुदेव सांगता मेळिल्ले आनी आमी पळयता जेजू हें फेस्त जुदेवांचें हें फेस्त आचरण करता आनी त्याच दिसा ताच्या पवित्र आत्म्यांक खंयच्या रुपार धाडटा उज्या रुपार धाडटा पळया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी पळयता कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर पयलें उपादेश दिता आसतना देव उज्या रुपार देंवन येता आनी आमी पळयता देव उपादेश कंचांत बरोवन हाडटा 2 फळयांनी बरोवन हाडटा आतां कनेक्शन पळया हांगासर त्याच फेस्त देवान उपादेश दिवचे खातीर उज्या रुपार देंवन आयिल्लें फेस्त पेंतेकोस्ताच्या दिसा आचरण करता आसतना जुदेव आचरण करूंक सांगता मेळटा आसतना आतां कितें जाता त्रिंदादेचो तिसरो जन देवच देंवन येता थंयसर सिनाय पर्वताचेर देव देंवन येता
आनी हांगासरी ह्या फेस्ता दिसाय देव देंवोन येता. थंयसरी उज्या रुपार तो देंवोन येता आनी हांगासरी उज्या रुपार तो देंवोन येता. थंयसर उपादेश घेवन 2 फळयांनी उपादेश घेवन तो देंवोन येता आनी हांगासर तो देंवोन येता ताचें प्रेरण घेवन. आनी आमकां सांगलेलें आसा प्रवाद्यानंस एजेकेल प्रवाद्यानंत सांगलेलें आसा तें कितें म्हळ्यार उपादेश पयलें फळयांनी बरयलेलें आनी उपरांत खंयसर बरयतले ते उपादेश काळजांनी बरयतले. आनी पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी देवाचें शिकोवन देवाचे उपादेश बरोवच्याक आमच्या काळजांनी तो देंवोन येता. पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या खातीर तो देव म्हूण दाखोवचे खातीर तो कितें करता, ह्या पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो देंवोन येता. आनी एक गजाल हाका लागून आसा. ती गजाल कितें म्हळ्यार ट्रेडिशन आमी म्हणटा संप्रदाया प्रकार देव उपादेश दिता आसतना पळया ताचे उपादेश तो उलयता सांगता ताचे उपादेश. आनी थंयसर असलो एक संप्रदाय आसा की जुदेवांच्या बुकांनी थंयसर सांगलां देव उलयता आसतना थंयसर ताणें उलयल्लें हर एका भासांनी आयकल्लें खंय. आनी हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावांनो बीन तसो संप्रदाय आमी घेतलो जाल्यार हांगासर आमी पळयता कितें जाता. हांगासर आपोस्तल उलयता आसतना थंयसर आसलेल्या वेगवेगळ्यो भासो उलयतल्या त्या जुदेवांक तांच्या भासांनी तें आयकता. पळय मोगाळ भावांनो बीन पोरण्या सोल्ल्याक आनी ह्या नव्या सोल्यांत जावच्या ह्या गडिताक आसो तो संबंद असलो संबंद मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो मनशांनी रुसूंक जायना. बदलाक देवान मात्र रशेत. आनी त्या देखून हें घडीत दैवीक घडीत म्हणलें ह्या मुखांतर आमकां कळीत जाता. आतां आनी एक गजाल हाका लागून आसची ती कितें म्हळ्यार आमी पळयता आतां देवाचें हजरपणा विशयांतली ही गजाल आमी पळयता. सुरवेर पोरण्या सोल्यांत देव एका कुपार आमी म्हणटा ग्लोरी क्लाउड म्हणटा ताका इंग्लिशान ग्लोरी क्लाउड. तो खंयसर वस्ती करता पयलें टॅबरनकलांत न्ही गे टॅबरनकलांत तो वस्ती करता. ह्या आमी म्हणटा आर्क पेटेन. त्या देखून आर्क पेटेंत थंयसर देवाचें हजरपण आसता. ग्लोरी क्लाउड ताची महिमा थंयसर आसता. ताचे उपरांत आमी पळयता चरित्रेंत मुखार वेता आसतना दावीद रायाक देवाळ बांदूंक खुशी आसा पूण ताचे उपरांत आमी पळयता तें दावीद रायाक बांदूंक जायना. सलमांव राय तें देवाळ बांदता आनी देवाळ सगळें बांदून जाल्या उपरांत थंयसर एक घडीत घडटा. तें कितें म्हळ्यार तेंच ग्लोरी क्लाउड तेंच खूप महिमेचें खूप खंयसर रिकता देवाळाच्या भितर रिकता. होली ऑफ होलीस म्हणटा आमी थंयसर रिकता थंयसर हजर जाता. आनी अशें देवाचें हजरपण खंय आसलें तें टॅबरनकलांत आसलें तें आतां खंयसर शिफ्ट जाता त्या देवाळांत शिफ्ट जाता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या खातीर आमी पळयता देवाळ जावन आसा इम्पॉर्टंट जुदेवांक इम्पॉर्टंट. त्या देखूनच जुदेव हर एक परब आचरण करूंक आनी प्रत्येक जावन बली भेटोवंक ते खंयसर येतले तेंपलाक कशें येतले. ताणें जेरुसलेमाच्या तेंपलाक येवनूच बली भेटयचे आसले. दुसरे कडेन बली भेटोवंक जायनासलें कित्याक म्हळ्यार थंयसर त्या देवाळांत हजरपण देवाचें हजरपण आसलें. तांकां सिनोगॉग आसलें. सिनोगॉगांत बली भेटयतले गे सिनोगॉगांत बली भेटयतले गे ना. सिनोगॉगांत देवाचें उतर वाचतलें आनी ताच्या उतरांचो त्या उतरांचो विवर थंयसर मेळटलो तितलें मात्र थंयसर बली भेटयनातले. बली भेटोवंक ताणें खंयसर हेजें आसलें देवाळाक हेजें आसलें. आतां मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ओ देव आतां पवित्र आत्मो देव त्रिंदादेचो तिसरो जण देव आतां ह्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा देंवोन येता. आनी तो
खंयसर येवन रावता. टॅबरनाकलांत, या देवाळांत न्हय. बदलाक पवित्र पुस्तक कितें सांगता पळय, हांव परत ती लायन वाचता. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो, त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां पवित्र आत्मा तो देव खंयसर रावला? आमच्या जण एकल्याचेर. पळया पळया, आमच्या पवित्र स्नाना मुखांत, आमच्या क्रिस्मा मुखांत तो देव आमचे ते रावला. आनी त्या देखून मगळ भावन बेनिनो आमी जावंक पावल्या temples of the Holy Spirit. Praise the Lord. That's why we are called the temples of the Holy Spirit. आमी देवाळ, पवित्र आत्मा आमचेर रावला, आमचेर आसा. त्या देखून मगळ भवन आनी बेनिनो पळया, आमी जावन आसा टॅबरनॅकल, आमी जावन आसा टॅबरनॅकल, आमी जावन आसा आतां जावंक पावल्या आमी आर्कपेट. पळया आमचो महत्व, पळया जें गण आमकां देवान दिलां. आमी फावो न्हय तरी, आमी अस्कत तरी, कसले भाग आमकां दिलां. देवाळांत त्या एजेकियल प्रवाद्याच्या काळार त्या ग्लोरी क्लाउडा मुखांतर त्या टेंपला भितर रिगलोलो तो देव आतां पवित्र आत्मा पेंतेकोस्ताच्या दिसा आमचे थंय आयला आनी आमकां ताणें पवित्र आत्म्याची मंदिरां केल्यां. त्या देखून वी आर होली, आमी पवित्र. आनी त्या देखून आमी हर एकल्याक तसो गौरव दिवंक आसा. आमी देवाळा भितर येता आसतना देवाळा कितलो गौरव आमी दिता न्ही गे, कितलें पवित्र म्हणून आमी लेखता. त्याच प्रमाणे आमी एकामेकाक गौरव दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी एकामेका पवित्र आत्म्याचे थेंपलां मोगाळ भावान आनी भयणीनो. आमी पवित्र देवाळ नितळ दवरता, वैगी न्हय दवरतात गे. वाड्या वाड्या लेकार येवन आयतारा मीस आसा जाल्यार शुक्रारा एका एका वाड्याक येवन देवाळ नितळ करूंक. कितल्या फिरगजांनी आसा वाड्या वाड्यांक येवंक, हळे मस्त तुमी वेतात न्ही गे, नितळ दवरूंक वेतात. आनी थोड्या कडेन कामांचे आसतात, थोड्या कडेन हप्त्यांत 2 पावटी इगर्ज नितळ करूंक आसा, इगर्ज नितळ करूंक आसा, नितळ दवरूंक आसा. आनी फेस्त आयलें म्हणटा आसतना, व्हडलें फेस्त आयलें म्हणटा आसतना जालें, पुरो घंटेर काडूंक आसा आनी पुरो एक पावटी वयर सकयल करूंक आसा न्ही गे. पुरो इमाजे पुरो देवोन तांतली धूळ काडून नितळ दवरूंक आसा. कित्याक मुगळ भावन बेनिनो तें जावन आसा देवान वस्ती करचें एक घर, देवाचें घर, देवाचें घर. आमी जायते पावटी विसराल्या देवान आमकांय ताच्या वस्तेचें घर जावन वेंचून काडलां. आनी पवित्र स्नाना मुखांतर, क्रिस्मा मुखांत ताणें आमकांय टेंपलां केल्यांत म्हणल्यार आमी विसराता न्ही. आतां तें देवाळ नितळ दवरी जायत, कित्याक म्हळ्यार तांतूनी देव आजार आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान परमेश्वरांत त्या देवाळांत आजार जावं वस्ती करूंक ताणें विसोन केल्या. तांतूनी ताच्या बराबर ताच्या सांगाता केवल ते मात्र थंयसर मात्र देव आसा म्हणून आमी लेखल्या बरें जाता. केवल देवाळ मात नितळ दवरल्यार थंयसर मात देव आसा म्हणून लेखलेलें बरें जाता. हांगासर आमी देव आसा म्हणून लेखलेलें बरें जायना. आनी तेंय लेखचें इम्पॉर्टंट, तें आमी मानून घेवचें इम्पॉर्टंट, तेंय गरजेचें. आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमची कूड आमी नितळ दवरूंक आसा. कुडींत कितलें मेळेंपण आसा, कितलीं मेळी मुत्रां आसात, कितलीं मेळी चिंतनां आमी गळयता न्ही गे, दवरता. पातकां तें कितलें आमी आकर्शीत जाता. पाताक एक संवय जावन आमी काण गेल्ले आसा. आनी थोड्या पटी पाताक कितलें संवयेचें जाता गे, अंतस्करणाची कांतोवणींच वेता. त्या देखून अंतस्करण दड्डें जाता म्हणटात पळया, म्हणटात गे ताचें अंतस्करण दड्डें जालां म्हणटात. कित्याक दड्डें जावचें अंतस्करण, कित्याक दड्डें जावचें? पळया एक आयदान तुमी शीत करून या
काले म्हणटात नुस्तें करन तें धुयनाकान मागीर तांतूंत दवरा कितें जाता तें आयदान पुरो म्हणून आसता न्ही गे काळें काळें जाता आनी कितें जाता युजलेस जाता तें त्या देखून आमी पातकां तितलें बुडोवन आसता पाता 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 पाताक म्हणटा आसतना तें पाताक कितलें बरोवन आसता गे आमकां तें पाताक म्हणून कळना त्या देखून जुवांव पॉल दुसऱ्यान सांगलेलें आसा ह्या संवसाराचें अती व्हड पाताक कितें म्हळ्यार वी हॅव लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन लूजिंग द सेन्स ऑफ सीन आमकां खंयचें पाताक म्हण बगूंकूच बगना थोड्या पटी इट इज नॉर्मल म्हणटा आमी इट इज ह्युमन म्हणटा हांव त्या कॅटेगरीचेर घालता हांव त्या हाचेर घालता हांव आनी म्हणटा हांव इट्स नॉर्मल म्हणून आमी म्हणटा हांव त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो पवित्र आत्म्यांचें हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमी उडास दवरया देवान पेंतेकोस्ताच्या दिसास उज्या रुपार उड्या त्या रुपार येवंक ताणें खुशी वेली दाखोवंक आनी प्रत्येक जावन दाखोवंक तो जावन आसा देव आनी तो वस्तीक करता आमचें तें आनी ताणें आमचें तें वस्तीकन प्रमुख जावन पवित्र स्नाना मुखांत आनी त्या तिरावण्याच्या सक्रामेंता मुखांत आमचें तें वस्तीकन ताणें आमकां ताचीं तेंपलां केल्यान ताचीं मंदिरां केल्यान आनी त्या देखून हें ताचें मंदीर नितळ दवरची जबाबदारी त्या देवाच्या वस्तेक योग्य जावन दवरची तसली जबाबदारी आमची हर एकल्यांची आमच्या सगळ्यांची त्या देखून कशें हप्त्यांत 2 पोटी या हप्त्यांत 1 पोटी वचून आमी इगज नितळ करता तशेंच हप्त्यांत 1 पोटी आमी ह्या 2 पोटी आमी वसाचे आनी आमकांच नितळ दवरिचें हरची 1 पोटी आमकां नितळ दवरिचें आमी सांत सांतिणेचें जिवीत पळयता ते थोड्यो सांत सांतिण्यो आसात पळय वरांक 1 पोटी कुमसारांक धांवतल्यो काय म्हळ्यार तितलें तांकां आमी आपण एक मेळ्ळें जाल्यार आपण चिंतना पडलां म्हणून आमी तितलें दवाचें म्हणून ना पूण एटलिस्ट हप्त्यांत जाता जाल्यार हप्त्यांत 1 पोटी या म्हयन्यांत 1 पोटी आमी कुमसार जाता तेन्ना आमचें अंतस्करण केदाळे दाड्डें जायना मगळ भावान आनी भयण दाड्डें जावन उरना आमी नितळ जाता ती कृपा आमकां नितळायाची जिवीत जियोंक आमच्या प्राचिताच्या सक्रामेंता मुखान मेळची ती कृपा आमकां नितळ दवरूंक आमकां आधार दिता त्या देखून असली नितळ आमी दवरया आनी सदांच ह्या पवित्र आत्म्याक आमचें तें आमी दवरून काणगेया आनी ताची खऱ्यान तेंपलां आमी जावया नितळ तेंपलां आमी जावया पवित्र तेंपलां आमी जावया आनी ह्या पासून तस्सो जेजू क्रिस्त जाणें आमकां पवित्र आत्म्याक दिला तस्सो जेजू क्रिस्त आमकां त्या पवित्र आत्म्याक सांबाळून दवरूंक ताचें तेंपलां जावन आमी जियोंक आमकां गरजेची कृपा दिवं दी म्हणून एक घडीभर मौनपणी मागया आमी समेस्तां उबे रावया आतां आमी पवित्र आत्म्यांचें गीत आमी गावया पवित्र आत्म्यांचें गीत गावन जो पवित्र आत्मा पेंतेकोस्ताच्या दिसा देवून आयिल्लो तो आमकांय मेळ्ळा म्हळें सत मानून घेवन त्या आत्म्यान तावन आमकां गरजेची सगळीं देणी लाबोवन दी तो आत्मा उज्या रुपार आमचें थंय येवन आमचें तें आसलेलें मेळेंपण धुवन काडून दी ताचे सक्तेन ताचे जणबायेन आमकां तो बरोवन दी म्हणून मागून आमी गीत गावया तुमच्या बुकांत पान नंबर 287 L6 हे पवित्र आत्म्या आमकां तूं पवित्र कर देण्यानी तुज्या दयेन आमकां भर सा तुजी देणी आमकां फावो कर आमची जिणी मोगा कुरपेजर म्हणा ये पवित्र आत्म्या आमकां
तू पवित्र कर देण्याने तुझ्या दयेन आमकां भर सा तुझी देणी आमकां फावो कर तर आमची जिणी मोगा कुरपेसर ये पराक्लिता दैवीक मजदारा तुझी तेंपलां जावन आमकां रुपीत कर ये पराक्लिता दैवीक बुजवणदारा तुझी बुजवंदन आमकां सांभाळकर ये पराक्लिता दैवीक मजदारा तुझी तेंपलां जावन आमकां रुपीत कर ये पराक्लिता दैवीक बुजवणदारा तुझी बुजवंदन आमकां सांभाळकर ये नव्यान येतो संसार तू नवो कर शांती प्रितीचो मोगासर तो कर दूत शांतीचे जावं आमकां उर्बेन भर क्रिस्ता साक्षी जावं जियोंक तू फावो कर ये पराक्लिता दैवीक मजदारा तुझी तेंपलां जावं आमकां रुपीत कर ये पराक्लिता दैवीक बुजवणदारा तुझी बुजवंदन आमकां सांभाळकर तुमचे दोळे तुम्ही धांपात तुमचे ध्यान पवित्र आत्म्यांत कसयात आणि म्हज्या उपरांत हे मागणे तुम्ही म्हणात पहिले हांव म्हणटा उपरांत तुम्ही म्हणात ये पवित्र आत्म्या तुका हांव आराधन करता होगळाप दिता आणि शरणागत जाता तू म्हाका सत शिकय जणवायेन आणि कुरपेन भर म्हज्या जिविताचे सलवणेंत म्हाका जैत दी म्हजे कंती दुखींत म्हाका बुजय म्हजे अस्कतकायेंत म्हाका बळ दी आणि हांवें पातकांत पडनाशें म्हाका सांबाळ म्हजे हर एक पडणे आणि सलवणी जेजूच्या पांयां तळा हांवें दवरूंक म्हाका आधार दी देवाचें योजन हांवें समजूंक म्हाका सत शिकय म्हज्या पातकी सैबाचेर कुडीच्या वडण्यांचेर मतीच्या चिंतनाचेर काळजाच्या अत्रेगांचेर म्हाका ताबो दी म्हजे कुडीचे मतीचे अंतस्करणांचे काळजाचे आणि बोगणांचे गाय गुण कर म्हाका दुखयल्ल्यांक हांवें भोगसूंक तांचे पसत मागोवंक आणि तांचो मोग करूंक म्हाका स्पश्ट कर आणि ताचो मोग आणि पाटलाव करूंक म्हाका शिकय देवाच्या उतराक म्हजें काळीज आनी मन उक्तें कर तुझ्या देण्याने म्हाका भर तुझ्या फळांनी म्हाका नेटय अशें म्हजें जिवीत पेल्याचे सेवेंत करसूंक म्हाका उर्बा आनी बरें मन दी देवाच्या पवित्र आत्म्या तूं सोमी आनी जीव दातार हांव तुका म्हजें समर्पण नव्यान करता
नव्यान करता. पवित्र स्नान आणि तिरावणे मारिफात पवित्र स्नान आणि तिरावणे मारिफात लाभलेले आपोवणे लाभलेले आपोवणे तू जिवाळ कर तू जिवाळ कर आणि ते संपूर्ण एक पावय. आणि ते संपूर्ण एक पावय. म्हज्या पातकांची हांवें दूख धरूंक म्हज्या पातकाची हांवें दूख धरूंक आणि प्राचिताच्या संस्कारांत आणि प्राचिताच्या संस्कारांत तांचे बक्षणे जोडूंक तांचे बोगसणे जोडूंक म्हजें काळीज म्हजे काळीज मन आणि अंतस्करण मन आणि अंतस्करण दैवी कृपेचे जरीक उगड दैवी कृपेचे झरीक तू कर आणि बापाचे कुशे प्रमाणे आणि बापाचे कुशे प्रमाणे म्हजें जिवीत रुपीत करूंक आधार दी. म्हजे जिवीत रुपीत करूंक आदार दी. हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हजें जिवीत पवित्र म्हजे जिवीत पवित्र आणि बापाक मानता तसलें करूंक आणि बापाक मानता तसले करूंक आधार दी. आधार दी. अशें म्हजें संवसारी पैण समतस अशे म्हजे संवसारी पयण समतस सर्गींच्या राजांत सर्गींच्या राजांत निरंतर सुख भोगूंक फावो कर. निरंतर सुख भोगूंक फावो कर. आमेन. आमेन. अर्गां तुका सम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या स्तुती जेजू. तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सम्या आराधन तुका जेजू. सोम्या जेजू. समेस्त आमी दिबेर पडया आणि जेजूचो आशिर्वाद जेजूचे बेसाव आमी घेवया. Devoda Sacramenta Sastannaman करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आदार्या सलवोन वेच्या अस्कत्विस्म्या भावार्थाचे ढोल दिव्या जशे बाबा तशे पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी ना वाढता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोगडा स्वयं आमकां सोडला. तुझे सोडवण्याचं फळ सदांच आमचे ते आमी बगेसारको तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आणि रास करताय ससनांच्या ससना. आमेन.